उमेदवार एक कायदा तज्ञ रमाकांत भाई खलाप म्हजो इश्ट कानून सांगतरी इश्ट आम आदमी पार्टीचो तिळवे दुर्गादास कामत हाचेर बशिल्ले हेर मनीस जमिल्ले म्हज्या भावांनी आनी भयणांनी गोंयांत 1 वरांचेर 1.5 वरांचेर 2 वरांचेर मिटींग जावप म्हळ्यार एक बरी लक्षणां आमी साश्टीन आनी हांव जाल्यार चड हांव फाल्यां जर कोण मुखेलमंत्री बी जालो जाल्यार 2 ते 4 दर बंद उरतली मिडिया म्हणटा सुशेगाद तो सिएस्ता म्हणटा खंय बरो काळजाक दीस बाई बी न्हिदता आसतलो आनी काळ्या दिसांनी न्हिदना आसतलो तो बरो दिसता भितून हिरो जाता 76 जावन तसोच उरत तो हिरो उगीच उरना श्रीपाद नायक बरो मनीस श्रीपाद नायक बरो मनीस म्हणून हांवें संजयाक विचारलें जेन्ना हांव पयलेंच हांगा आयलो जेन्ना हो इश्यू जालो हांवें तुमी श्रीपाद भाऊ म्हणालो इजी काडूंक जातलें तो मनीस बरो म्हणून हांवें म्हणलें बरो मनीस आतां तोय म्हणालो बरो मनीस म्हणून अजुनूय कोण येवंक हांवें मेळ म्हणटा आयतारा बी येता तो काडटलो व्हडलो इश्यू न्ही म्हणटा आतां इश्यू कितें थंय इश्यू आमी आयले तेन्ना सातेरी देवळा कडेन देवाचेर रस्तो चलयता म्हळ्यार रस्तो देवळाचेर तूं चडयता देवळान कोण आसता देवळान देव आसता बरें आमी सगळे हिंदू न्ही आं हय ना देवळान देव आसता आनी रस्तो तूं देवाक सकयल दवरता आनी रस्तो वयर व्हरता तो कसलो तूं कितें तो फ्लायओवर म्हणून जायतो म्हणून बायपास म्हणून कितेंय म्हणटा पूण देवाक तूं सकयल घालता आनी रस्तो देवाचे तकले वयल्यान रस्तो वयता आतां एक कसलें हिंदुत्व हें म्हाका समजना तुमकां कितें दिसता हाजेर बायलांनी सांगूंक जाय कितें दिसता ना ना तशें न्ही देवाचे वयर रस्तो उरयता उरयता केन्ना क्रिस्तांवाच्यो इगर्ज्यो पळय त्यो कश्यो आसताल्यो वयर आसताल्यो दोंगरार कित्याक आसताल्यो आमचे हिंदू धर्मान शिखर म्हण आसता शिखर म्हळ्यार कितें देव सगळ्यान वयर देवाक सकयल दवरूंक जायना आनी हो हिंदू धर्म हिंदुत्वाचेर सरकार करपी हो डबल इंजीन सरकार तो देवाक सकयल घालता मागीर आनी उरलें कितें आनी भाशण दिवपाक जाय काय बंद करूं हांगा भाशण आनी दिवपाची गरज आहा तुमकां इश्टायल्या ताणी हांगा एक शहाजान आहा शहाजानाक तुमी कितें सारकें करूंक नासतलें ताका तुमी सारकें रोड घालूंक ना तो कितें म्हणटा की आमी आमकां शिकयताले थंय नितीन गडकरी तयार जाल्लो हांव जेन्ना दिल्ली गेलो तर तो मालो व्हडलें कितें काय म्हणून आमी तें मातशें रिअलायनमेंट आमी रस्तोच नाका म्हणनात रिअलायन करपाक लायतात आनी जे ऑल्टरनेटीव म्हळ्यार जो चॉयस आशिल्लो तातूंत रस्तोय ल्हान जाता पयशे सरकाराचे कमी वता ते शेतांतल्यान वता थंय कोणाक त्रास ना आनी भोमा म्हणटा तो एकूच गांव असो आहा जो रस्तो येवन 2 कुडके जाता उरिल्ले सगळे गांव तांणी साल्वार केल्ले आहा आक्षे पळय सांताक्रूज पळय खंय पळय आमचे जुव्या पळय वेर्ना पळय बाळाले पळय गांवाचे 2 कुडके जावंक ना रस्तो मदीं येवन हो एकूच गांव असो जो रस्तो हाडून गांवाचे 2 कुडके घेता हें हांवें ताका सांगलें तें हांगाच एसेंब्लीनूय हांव उलयलो पूण कोणाची तरी हो प्रेस्टीज इश्यू जाल्लो आहा तेम जाल्ले आहा तेम कितें की ह्या लोकांक आमी शिकयतले हांचे आमी घरां उडयतले हांचो देव आमी सकयल दवरतले असल्यांक आनी कितें करप तुमी तुमकां ऑप्शन कितें आहा कितें करूंक शकता तुमी तांकां एकूचदां जेन्ना ते तुमकां भीक मागूंक येतात तेन्ना तुमी कितें करप तें तुमकां कळूंक जाय कळ्यो ना तें कितें करप तें हांवें सांगूंक जाय आतां हांव हांगा आयला म्हाका कालुसान आपयलो आनी एकदां आमी हो इश्यू घेतला आमी म्हाका खात्री आहा की फाल्यां जर इंडियाचो गव्हर्मेंट पसून जालो ना आनी खलप फक्त MP म्हणून थंय पावलो जाल्यार पसून तो हो इश्यू जावचो म्हाका खात्री आहा कित्याक हें गोंय देवा फुडें उलयलां दिगंबर कामत आमी करतलो देवा फुडें कॅच करून गेलो हो कॅच करूंक शकतलो हे तुमी सगळे तांकां विचारूंक जाय बेजीक म्हणटा कितें एक जेन्ना चान्स मेळटा तेन्ना लोकांनी उमेदवारा कडच्यान कमिटमेंट घेवंक जाय उतर घेवंक जाय बाबा तूं खरें करतलो काय ना थंय कितें सांगलें की राम राज्य आयलें कसलें राम राज्य म्हळ्यार कितें राम राज्य म्हळ्यार बारीकांतले बारीक मनशाक न्याय दिवप
आता आम्ही सगळे बारीक मनशाचेच खबऱ्यो उलयतात ह्यो व्हडले गिरेस्त लोकांच्यो न्ही, ह्यो बामणांच्यो खबऱ्यो न्ही ह्यो. हांव बामण आसत हांव उलयता, हांव सगळे डायरेक्ट उलोवपी मनीस. हांव ते काय चिटून हांगा सादो इशू म्हणटा तो की देवळान सगळे तरेचे लोक येतात, व्हडले लोक येतात, धाकटे लोक येतात, सगळे येतात. देवाक राखूंक जाय, लोकांची घरां राखूंक जाय. ही जर सरकार करूंक शकना जाल्यार तुझे डबल इंजीन कसले फायद्याचे. आमी हांगा सांगलें, हांगा पसून मुखेलमंत्री मातसो जाल्लो असो ताका विचारले, अरे कोणे प्लॉट बीट घेतल्या, प्रॉपर्टी कोणाची आहा ना म्हणलो आपले ना. तो पसून तयार जातालो असो, पूण कोण तरी मदीं ब्रेक मारता कित्याक? कित्याक तांकां खात्री आहा की तुमी लास्टाक तांकांच मत मारतले. तुम्ही हिंदू म्हणून ताकाच मत मारतले, पण तांकां खात्री आहा. ही खात्री तुमी करून जाय. तेन्ना तुमकां लोक कितें तरी मानतले की बाबा तुमकां सगळ्यांक म्हळ्यार टेकन फॉर ग्रांटेड. तो आसा रे, तो कितें बोमचो कितें करतलो, संजय उलयता उलोवन खंय पावतलो, लास्टाक ते सगळे हिंदू म्हणून आमकां मत मारतलेच. हे जे कॉन्फिडन्स तांकां आसा, हाका तुमी धडो शिकोवपाचो तुमकां एक चान्स मेळटा. आनी हो तर तुमी धडो शिकोवपाकूच जाय. तुमीच न्ही, तुमी शेजरांक सांगूंक जाय, सोयऱ्यांक सांगूंक जाय, गांवांनी पळोवंक जाय, लिपून सांगूंक जाय. आवाज करप ना चड, ते अजून शहाजान आहा आनी 2 वर्सां उरतलो असं न्ही. पण आमी आहा, तो आसा म्हणून आमी मेले ना, आमी कितें आहा. भिवपाची तशी गरज ना कोणाची. अजून मेरेन लोकशाही देशान आहा. आनी जे म्हणसर लोकशाय आसा ते म्हणसर लोकांचे भितर एकवट हो एकूच आमकां एक किरण, कितें एक होप आमकां, एक आमकां आशा की लोक एक जातले आनी लोकांक जाय ती बदल लोक हाडटले. थोडे दीस जेन्ना पयलें फेज ऑफ इलेक्शन जालें, नागालँडाक 6 डिस्ट्रिक्टांनी एकूय मत मारलें ना. 4,20,000 लोक, 4,19,000 लोक, 4,19,000 लोकांनी कॅन्डिडेटाक वचून ताका भायर येवंक दिलें ना. लोकांनी मत पडलेंच ना, 0 मत. हें जाल्लें आहा. आनी हे पेपरवाल्यांनी काय हाडलेंच ना. आमी ते आनी खंय वाचलो, तो कोण रवीश कुमार म्हणून घालता ताचेर वाचलो, कारण म्हाकाय खबर ना. सो हें केन्ना जाता, जेन्ना ही जी आशा आसा की एक मनशाक आमी निवडून दितले आनी तो आमकां न्याय दितलो, ही आशाच जेन्ना वता, हो होपूच जेन्ना वता, तेन्ना ही डिस्पेर म्हळ्यार लोकांची एक काळीज फुटता. मागीर लोक म्हणटा ही लोकशाय आसूं, रुलींग पार्टी हो आसतलो नाल्यार तो येतलो, काय जावचें ना. मतूच मारचें न्ही. मतूच मारलें ना. 4 लाख लोकांक मत मारलें ना. 6 डिस्ट्रिक्ट, इस्टर्न डिस्ट्रिक्ट ऑफ नागालँड, वोटूच मारलो ना. फुडली पाळी तुमची. फुडल्या इलेक्शनाक आमी येवंक वचूंक पावचे ना. तुमी जर रमाकांत घालपाक निवडून हाडलो ना जाल्यार ही पाळी तुमची. तुमी म्हणटले पाड पडूं, मत मारून कितें फायदो, मतूच मारनासतना रावया. ही पाळी तुमचेर येवची न्ही म्हणून एकवट दाखया की आमी हिंदू आसूं पूण आमकां तकली आहा. आमी हिंदू आसूं पूण आमकां स्वाभिमान आहा. आमी हिंदू आसूं पूण आमकां देवाचो भावार्थ आहा. हें दाखोवपाचो तुमकां टायम आयिल्लो आनी तो तुमी दाखोवचो. रमाकांत कलप म्हणटा तो लॉ कमिशनाचो चेअरमॅन आशिल्लो. लॉ मिनिस्टरच्यो खबरो हांव उलयताल्यो, कुंभारांनी उलयल्यो, कालुसाक सांगलें. आमी आमदार जाल्यार तेन्ना रमाकांत कलप आमदार ना. ताजे पयलीं दिगंबर कंदुकर जेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लें तेन्ना लॉ कमिशन म्हणून केल्लें. ते लॉ कमिशनाचो तो चेअरमॅन आशिल्लो. ताणें खूब बिलां केलीं. तांची प्रायवेट मेंबर बील म्हणून हांवें डायरेक्ट तशाच तशी भितर घाली. ती सरकारान एक्सेप्ट केन्नाच केली ना. पूण ती बिलां सरकारान वचून हाडिल्ली जाल्यार आज बारीक मनशाक आनी जे खूब त्रुटी ज्यो आहा सिस्टमाक त्यो सगळ्यो सारक्यो लायल्यो. पूण रमाकांत खलपाचो वापर काँग्रेसीनूय सारको केलो ना आनी बीजेपीन जाल्यार केलोच ना. बीजेपीन ताजेर जेलसी आशिल्ली. ती म्हापसा अर्बन बँकेची ताणें कालची स्टोरी सांगल्या इंटरव्यूआन. ताजेर कळटा की दोळे फुटके लोकांनी ताका दाखोवपा खातीर एक बँक चालू केली. सो अशे दोळे फुटके खूब आहा. पूण आतां काँग्रेसीन एक खेपे तरी बरें केलो की एक बरो कॅन्डिडेट तुमचे फुडें दिला आनी बरो कॅन्डिडेट दिला ताका निवडून हाडप हें तुमचें कर्तव्य. ते आतां तरी ताचो वापर करुया. ताका व्हडलो करून ताका कितें आनी कितें करपाचें आहा ताका.
तो बरो धवो जाला आनी कितें करपाचें आनी सगळें केलां लायफान कितें करूंक जाय आतां तुमचें बरें करपाक ताज्या हातांतल्यान ताका निवडून दिवंक हें सांगपाक हांव हांगा आयिल्लो आतां इशू कितेंय जावं म्हाका खबर तुवें दिल्ली पावतलो तुमचे खातीर झगडटलो आमी तुमचे खातीर सदांच झगडपाक आसतले आनी सगळे एक जाल्ले आहात एक जाल्यार इंडिया एलायन्स म्हणून इंडिया एलायन्स इतल्या तरी की इंडियन डेमोक्रेसी उरची लोकशाही आनी आमची घटना जिती उरची हाजे खातीर आमी एक जाल्या आमी थंय कांय कंडिशनां घालनात की खलप निवडून आयलो जाल्यार म्हाका सलाम मारचो तो दुसरो आहा तो कंडिशनां घालता डेमोक्रेसी जर साल्वार करतलो लोकशाही जर साल्वार करतलो घटना जर साल्वार करतलो तातूंत कंडिशनल सपोर्ट जावंक शकता इट हॅज टू बी अनकंडिशनल आनी हो अनकंडिशनल सपोर्ट आमचो सगळ्यांचो एक आसा हें दाखोवपाक आमी आयल्या म्हाका तुमकां आनी वत खाल्लें नाका आनी तुमकां घाम आयिल्लो नाका पूण म्हाजी याद मात तकलेन दवरात आनी कानाक पीळ घालात इतलें जें तुमकां तिस्तायल्या ताजो एक दीस तुमकां चान्स मेळटा हो तुमी दोश घेतले तुमी दाखोवन दिया खरें खरें खासदार गोंयकार खरें खासदार गोंयकार तुमचे सगळ्यांक